तीतक पावलुचे पत्र दुसरो आवेस्वोर भावार्थ्यांक उपदेश पूण तू तुझे पालयेन ओसोल आनी दोंड शास्त्राक सोंपता तसली चाल तांकां शिकय. जाणट्या दादले ओल्पो बोजोनी उंचडायेचे मर्यादेचे तशेंच भावार्थान प्रितीमोगान आनी सोसनिकायेन तीर दोंड जावचे. तेच पोरी जाणट्यो बायलो भोक्तीभोवन जिविताच्यो जावच्यो. तांणी चाडयो सांगच्यो न्हय आनी बेबदिकाय करची न्हय. तांणी बरे देखीचे वाट दुसऱ्यांक शिकोवची. ताचे कोडचे तोरण्या बायलांनी आपआपल्या घोवाचो मोग करूंक आनी आपल्या भुरग्याची आपुरबाय करूंक शिकचें. तशेंच त्यो मर्यादेच्यो निर्मळ जिविताच्यो आपल्या घरादाराच्यो मोयपाशी आनी आपआपल्या घोवाक खालत्यो जावच्यो. हे पोरी देवाच्या उतराक बेमान जावचो ना. तशेंच तोरण्या दादल्याक मानसुगेन चलूंक बुद्ध दी. सगळ्याच वाटांनी बरे करण्याची देख दी. सरळ मनान आनी फिकरी तुजी शिकोवण दी. तुजें उलोवप इतलें बरें आनी सारकें जावं दी की तातूंत कसलीच खोंड सांपडची ना. तशेंच आमचेर कितेंच वायट उलोवंक जायना म्हूण पळोवन आमच्या दुस्मानाक लॉज भोगतली. आपल्या दोनयांक सोंपताक खालती जावंक जाय म्हूण गुलामाक सांग. ताका पोरतें दिनासतना तांणी तांकां खुशी करची. तांणी ताचें कांयच चोरून काडचें न्हय. पोरतेंच जाल्यार सगळ्या कामांनी आपूण सारकी खात्रेची म्हूण तांणी दाखोवचें. हे भाशेन देवा आमच्या सोडवणदाराचे शिकोवणेक सगळ्या वाटांनी ती मान हाडटली. क्रिस्ती नव्या जिविताचे निमित्त कारण सोमेस्त मनशाक सोडवण दिता ती देवाची दयालाय दिश्टी पडली. ती दयालाय आमकां ओदोर्मी जिविताची वाट आनीक संवसारी आशा सोडूंक उलो करता. आमचो वर्तो दियो आनीक सोडवणार जेजू क्रिस्त मोहिमेन दिश्टी पडटलो तेन्ना आमकां सुख मेळटलें. त्या सुखाचो बोडवासो धरून ताची वाट आमी पळोवन आसा. त्या म्हणसर ह्या युगांत आमचें जिवीत माणसुगेचें देवाक मानता तसलें आनी ताचे भक्तीचें करूंक तीच देवाची दयालाय आमकां वाट दाखयता. ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें आनी अशें सर्व तरेच्या कोटेपणांतली आमकां सोडयलीं आनी आमकां शुद्ध निर्मळ करून आपली काशा पोरजा केली. बऱ्यो कोण्यो करूंक सदांच आयती. हें सगळें तांकां सांग. तांकां घोटाय दी आनी सगळ्या अधिकारान तांकां बोबाट कर. कोणेंच तुजी बेपरवा करची न्हय.